जय श्रीराम. नमस्कार. आज आम्ही बेतीन ह्या वाठारान आसा आनी एक लॉंग पेंडींग रिटेनिंग वॉल म्हणजे वॉल आशिल्ली आनी वॉल तुमी जर फाटल्यान पळयत जाल्यार क्रॅक जावन केन्ना पडीत पळय पावसान ती नेम ना. सो हेज्या वयल्या सायडीनूय भरपूर घरां आसा. हांगच्यान कळचें ना तुमकां ते सायडीन गेले जाल्यार. आनी पावसान तांकां अशें भंय दिसतालो की केन्ना हें घसरत आनी केन्ना सगळीं वयलीं घरां सकयल देंवत काय म्हणून. जवळ जवळ 19 लाखाचें काम हें घेतलेलें आसा आनी ह्या सरावंडिंगाच्या सगळ्या घरांक हेजो फायदो जातलो. थोडो टायम पेंडींग उरलें हें काम, कित्याक काम जावपाक म्हाका दिसता 2-1 वर्सां जालीं ते फॉलो करताले. पूण आयज बिफोर मनसून आमी हें काम सुरवात करपाचें थारायलां, जें करून एक हितून मुठीन जीव घेवन न्हिदताले म्हणटा पळय तशें. म्हणजे केन्ना हें घसरत आनी केन्ना घरां आमचीं वचत हें जायनासतना रिटेनिंग वॉल जातकूच सगळ्या लोकांक सरावंडींग लोक जे आसा ह्या वॉलीचो फायदो जातलो. आमी प्रायोरिटीचेर ह्या सगळ्या जाग्यांचेर रस्ते, लायट आनी उदक हे एका प्रायोरिटी दिल्या. आनी तेज्या भायरूय जे पेवर्स आसा जावं आनीक कितें डेवलॉपमेंटल आमचीं कामां आसा, फाटल्या दिसांनी भटांचे रूम आशिल्ले, आनीक कितें आसा, हे सगळे कामां जी आसा ह्या वाठारांत घेतलेलीं आसा. रिटेनिंग वॉल जी एक कितलेशे टायम जालो पेंडींग आशिल्लो ती घेतल्या. तेज्या पयलीं दामोदर भाई आसा ते सायडीन एक वॉल आशिल्ली आनी हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तेंच्यांनी थोडो जागो आमकां गेल्या फावटी दिलो, ताका लागून हांगच्यान नाजाल्यार एक ट्रक सुटनाशिल्लो. तेंच्यांनी थोडो जागो दिलो आनी ती रिटेनिंग वॉल जाली आनी हो रोड रस्ते सगळे तेन्ना सुरळीत जाल्ले. सो ह्या म्हाज्या सगळ्या लोकांक हेंचो सदांच म्हाका आशिर्वाद आसा. म्हाका हांगा सदांच आपलो चेडो कसो, आपलो धाकटो भाव कसो, आपलो फ्रेंड कसो हांगा सदांच म्हाका तेंच्यांनी आपले आशिर्वाद दिलेलो आसा. मना काळजांतल्यान आनी एकदां सगळ्यां कडेन मागता की असोच तुमचो आशिर्वाद आसा तो आमच्या वांगडा आसचो. आनी म्हाजी प्रायोरिटी आसतली की तुमची जी कामां आसा, जी कामां पेंडींग आसा फुडें उरल्या, ती सुद्दां सगळीं कामां हांव जाग्यार घालून दितलो म्हणून सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी सगळे प्रेस भाव हांव सदांच सांगता की जी कामां जाता ही जर लोकां कडेन पावतलो जाल्यार तुमच्या माध्यमांतल्यान पावता. सो तुमकांय हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तुमी उलो मारलो काय एवरी टायम आमची ही जे प्रोग्राम आसूं जावं इनॉग्रल फंक्शन्स आसूं हे सगळे हांकां तुमी पावता म्हणून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. सगळ्यांक नमस्कार. आज म्हाका दिसता खरीच खुशयेचो दीस आमकां. एक लॉंग पेंडींग रेस मोगीस पंचायतीन हांव हांगा सरपंच म्हणून जाल्लो, पूण एक लॉंग पेंडींग रोड जो म्हाका दिसता 20-22 वर्सांचो पेंडींग आशिल्लो. आनी म्हजे मित्र हरीश बाबान तुमकां सगळी डिटेल सांगलेली आसा. स्वामी समर्थ हांगा जी सोसायटी आसा ती फॉलोअप करताली. मॅडमूय आमची लीला आल्मेदा ती कंटिन्युअसली फॉलोअप करताली. हरीश तर सदांच 8-8 दिसांनी म्हजे कडेन फोन करून हे जी खंय पावला कितें पावला हेजी वासपूस घेतालो. पूण फायनली आयज हो रोड जालो. रोडाचो एस्टिमेट 15 लाख आसतलो, पूण म्हाका दिसता एस्टिमेटाचें व्हडलें ना. हरीश बाबान सांगलां तशें हो जो रोड आसा इतले तेंप जालो पेंडींग आसलो आनी सिनियर सिटीजन हांगा ट्रॅवल करता जावं आनी कितें करता अशे त्रास जाताले. आनी मनसुनान जर तुमी हांगा पळयल्लें म्हणजे गाडी आनी व्हरपाची नाशिल्ली. म्हणजे कितें हाडपाक बीन जर भायर वचपाक जाय जाल्यार ह्या सोसायटींतलो मनीस चिंततलो की आसूं फाल्यां एक दीस सोडया म्हणून, ह्या रोडांच्यान वचपाक पडटा म्हणून. सो अशी हांगा परिस्थिती आशिल्ली. आज हो रोड हेजें आयज इनॉग्रेशन जालां, उक्तावण जालां आनी हो आयज आस्पाल्टींग करता. आनी हेजे फुडें हांव तुमकां उतर दिता की बेगींतल्या बेगीन हो आस्पाल्टींग जालो, रोड जालो काय हेच्या बेगींतल्या बेगीन तो हॉट मिक्सिंग करून हांव तुमकां दिता म्हणून. खरेंच आयज खुशी भोगता की म्हाज्या हातान म्हाजी गांवची कामां जी इतले ते पेंडींग आसा. तुमी फाटल्या दिसांनी पळयलां आसतलें लुकास आमचो सालिगांव सरपंच आसा तेजोय जो हें आशिल्लो तो 20-25 वर्सां जालो पेंडींग आसा. गिरी तसो एक रोड आशिल्लो खूब वर्सां जालीं पेंडींग आशिल्लो. तसोच हो स्वामी समर्थाचो रोड आसा. हांव आमचे पंचायत रेस मोगीस पंचायत आनी पंचायत मेंबरां तांकांय कॉंग्रेच्युलेट करता की तेंच्यांनी कंटिन्युअसली फॉलोअप करून हो रोड म्हाजे कडेन करून घेतलो. सगळ्यांक देव बरें करूं. आनी एज अश्युअर्ड हेजे फुडें सुद्दां कितें कितें कामां आसा म्हाका तुमी पावोवची. हांव जी म्हाजे कडेन घडटा मॅक्झिमम कामां हांव तुमचे कामां आसा ती हांव तुमचे कडेन करून काडटा. देव बरें करूं. सेपरेट सोसायटी सगळ्यांक गूड मॉर्निंग म्हणटा. हांगा जमिल्ले सगळे म्हजे ग्रामस्थ तशेंच म्हजो मित्र
बाब केदार नायक आणि म्हजे पंच वांगडी आमच्या पंचायतीचे मेंबर्स सगळ्यांक हांव हांगा वेलकम करता. आज आमी हांगा हो रोड करपा खातीर इनॉग्रेट करपा खातीर जमिल्ले आसा. ह्या रोडा खातीर आमी खूब त्रास काडले. जवळ जवळ 20-22 वर्सां हो रोड असोच पेंडींग आशिल्लो. हाजे पयलीं हांगा कितलेशेच MLAs पंचांनी येवन सांगलें की आमी करया म्हणून, आनी हांव तांचे कडेन पर्सनली गेलो. तांणी म्हाका सांगलें तुमी आमकां हे हाडून दिया ते हाडून दिया आमी रोड करया. पूण आमचे कडसून तांकां कितें मेळना, तांचेय कडसून आमकां तितली हेल्प जाली ना. पूण जेन्ना हांव केदार बाबा कडेन गेलो तेन्ना केदारान सांगलें की आमी मेळून हो रोड करया. सो दॅट इज द डिफरन्स की तुमी हाडून दिया आनी आमी मेळून करया. आनी आमी आनी तुमीचे हो रिजल्ट आज आमकां हांगा दिसता. सांगपाचें इतलेंच म्हळ्यार आमच्या सोसायटीन स्वामी समर्थ सोसायटीन जवळ जवळ 70% सिनियर सिटिझन्स आसा आनी तांचे भुरगे पोटा पाणा फाटल्यान भायर आसता. सो तांकां दिसांसून 2-3दां तरी भायर वचचें पडटालें. आनी ही परिस्थिती रोडाची पळयत जाल्यार तें अशक्य आशिल्लें. पावसान तर तुमी सगळे जाणत आशिल्ले हांगा कितें जातालें. सो आज तांचे सगळ्यांचे ब्लेसींग केदार बाबाक आसा आनी ताज्या ब्लेसिंगाचेर ताणें हें करून काडलेलें आसा. तशेंच हांव देवी कडेन मागतां की हाजे कडसून अशेंच बरें काम जावचें आनी गांवची उदरगत जावची. आनी एकूच सांगूंक सोदता की फाटल्या 8 दिसांक ताचो एक बायट पळयल्लो की ताणें सांगलेलें की आमचे नेबरींग कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आमदार सर मायकल लोबो हांकां आमच्या हातून मंत्रिमंडळान घेवचें म्हणून बरीच गजाल आसा. पूण तुमच्या माध्यमांतून हांव सांगूंक सोदतां की आमच्या CMा कडेन रिक्वेस्ट करता की बाब केदार नायकाचोय तांणी विचार करचो जेणे करून आमच्या सारक्या गांवची उदरगत जातली आनी ताजे हात घट जातले. देव बरें. उबो रावला. आज जवळ जवळ 25 वर्सां आमी ह्या रस्त्या खातीर सफर जातात. आता हरीशान जशें म्हटलें तशें सिनियर सिटिझन्स आमी सगळे जे भायर वतलो जाल्यार आमकां त्रास जातालो. तो आज आमचो केदार बाबाच्या हातांतल्यान ताजें इनॉग्रेशन जावपाचें आशिल्लें. आज हांगासर जमिल्ले सगळे आमचे नेबर्स आमचे सोसायटीचे मेंबर्स तांच्यांनी सगळ्यांनी खरेंच त्रास काडल्यात. तशेंच आमचे सरावंडींग सगळे सोसायटीचे मेंबर्स नेबर्स पंचायतीचे सगळे पंच मेंबर हांगा जमिल्ले आसात आनी तुमच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादानच आमचो रोड हो तयार जाता. म्हणून तुमचे सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता आनी केदार बाबाचे परत एकदा देव बरें करूं म्हणटा आनी अभिमान दिता. थँक्यू.